नमस्कार मित्रांनो, हांव टिमरे उलयतां. सकाळ फुडें हांगा DP बोरकर रोडार हांवें सांगलेलें की केबल पडला आनी हे पळया, ह्या केबला खातीरूच एकटी बायल हांगा एक्सिडंट जावन पडला. ही पळयात, ही तिची गाडी. पळयात केबल. क्या रे रे कितें जालें मॅडम? खंयची हांगाच्यान न्हू? आमी सकाळ फुडें येवन हेचो काडलेलो व्हिडिओ, तर तरी लोकांक कांयच हांगा पडलेलें ना. कितें सांगूंक सोदता न्ही? आनी एम्बुलन्साक बी कितें मारला फोन? तितलें काय ना न्हू? पांयकूच फक्त हे आसा? काय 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 आधी येता काय? ओके ओके, चला चला. पळयात मित्रांनो, एक केबल लायता आनी खंयच्या खंयच कामां करता आनी सोडटा. आनी हांवें सकाळी व्हिडिओ काडलेलो. आतां पळयत जाल्यार एकटी बायल एक्सिडंट जावन अक्षरशः ह्या रस्त्याचेर पडलेली आहा. ते पळयात ते केबल.